आमची सोबा उची देव मोंदीर देव रोक्तान केली एकूच मोगा फामीर आमची मोना संतोषता आमची काळजा मुरगोटा आमची तोडा उलासता जोय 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 सर्वेस पोरा. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्यांचे नावें आमेन. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. मोगाळ बाबडींदो आयज पवित्र सभा भाग्यवंत माथ्यो आपोस्त आनी शिवर्तमानकार हाची परब समारंभता. ताणें आपल्या जिविताच्या देण्यांतल्यान जेजूक परगटलो आनी साक्षी जालो रोगतान पर्यंत. तो ताची देख घेवन आमकां दिल्ले गूण आमकां दिल्लें बरेंपण वापरून देवाचें राज आमी विस्तारूंक आदार मागतना सबार पावटी आमी चुकलेल्या खातीर असल्यान दुसऱ्या पातकांचें बोगसणें मागुया. शारान पातकीन आसलोली बायलेचीं पातकां तुवें बोगशिलीं जेजू. तिचें काळीज मोगान नवें केलें, तिचें जिवीत बदल्लें. आमचीं पातकां बोगूस आमचें जिवीत बदल, आमचीं काळजां नवीं कर. सुम्या काकलूतकर. सुम्या काकलूतकर. आपलें पातोक ओडकून घेतिल्ल्या 2 वसूलदाराक देवान अदीक पवित्र केलो म्हूण तुवें सांगलें. आमचें पातोक आमी खालतीकायेन ओडकून घेतांव आनी आमकांय अदीक पवित्र कर म्हूण मागतांव. सुम्या काकलूतकर. सुम्या काकलूतकर. बोगसणें मागतल्या एका पातक्याक लागून स्वर्गांत संतोश वाडटा म्हूण तुवें कोडीत सांगलाय. तर आमच्या सुर्गींच्या बापाचो आनी आमचोय संतोश वाडच्याक आमकांय बोगसणें दी. सुम्या काकलूतकर. सुम्या काकलूतकर. सोर पुर्विदा देव आमची काकलूत करूं आनी आमचीं पातकां बोगसून आमकां सासणांच्या जिविताक पावूं. आमेन. देवाक सगल्या देण्या खातीर उपकारां खातीर भाग्यवंत माथ्यूवाचे देण्या खातीर दिनवासून म्हणुया. मोहिमान देवाक उंच सुर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी. सर्वेश्वरा देवा सुर्गींच्या राया. सोर पुर्विदा देव बापा आमी तुका नमस्कार करतांव, आमी तुका दिनवासतांव. तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटांव. सुम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता. सुम्या देवा देवाची शिडी तूं संवसाराचें पाप काडटाय. आमची काकलूत कर. तूं बापाच्या उजव्यांक बसलाय. आमचें मागणें आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाचे मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं ईश्वर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. आमची एक एकल्याची मागणी गोजो बापाशीन दवरुया. संवसारा खातीर मागुया. ह्या दिसांनी आमची मागणी चालूच दवरुया. हे पिडेंतली सगल्यांक निवारूं. जोल्म दिसपाळटात, हे समारंभ कोत्तात, जांच्या घरांत दूख आहा, मरून गेल्ल्यांक सासणीक शांती उदी करून जोल्म दिसपाळटात तेन्ना इलियन रोड्रिगीस हे भयणीचे सुभाम आशिर्वाद आमी मागता. देवा आमच्या मोगाळ बापा, 2 वसूलदारां माथ्यूवाक जेजूचो धर्मदूत जावंक व्हडे काकलुतीन तुवें विचून काडलोय. आपलें जिवीत बदलून सगल्या काळजान ताणें जेजूचो पाटलाव केलो आनी तोंडान लेखनेन आनी रोगतान आपल्या गुरूचें शिवर्तमान परगट केलें. हेच उर्बेन तुज्या पुताची शिकवण घेवंक आनी भोव करून आमच्या जिविताची नवे चालीन ती परगटूंक भाग्यवंत माथ्यूवाचे विणोनेन आमकां कृपा दी. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता, राजवट चलयता सासणांच्या सासणांक. आमेन.
भागिवंत पावलून एफेसकारांक बरयलेले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, हांव सुमयेचो कैदी तुमचे लागीं मागतां. तुमच्या आपोवण्यांक सोबता तसलें तुमचें जिवीत जावं दी. सदांच खालती जायात, दुलोब आजनी सोंसणिकायेची, एकामेकाक मोगान सोंसात. आत्म्यान दिल्लो एकवट शांतीच्या बांदपासान सांबाळूंक तुमच्यान जाता तितले उपाय घेयात. तुमकां आपयल्यात तेन्ना एकाच बरवाश्यान तुमकां आपयल्यात. तशेंच एक कूड, एक आत्मो आसा, एक सोमी, एक भावार्थ, एक स्नान, एक देव, सगल्या वयर, सगल्या भितर आनी सगल्या सवें आसा तो सोमेस्तांचो बाप. क्रिस्तान वांटून दिला ते प्रमाणे आमच्या मदल्या जोण एकल्याक एक खेरीत देणें दिल्लें आसा. थोड्यांक ताणें धर्मदूत केल्यात, थोड्यांक प्रवादी, थोड्यांक शिववर्तमान परगोटणार, थोड्यांक गवळी आनी शिकोवपी. हे देणाचो शेवत म्हणल्यार हो. हे ताचे सेवेक उद्देशी भोक्त संपूर्ण जावंक आनी क्रिस्ताची कूड बांदून हाडूंक. अशें शेवटाक आमी सगलीं भावार्थान आनी देवाच्या पुताची वळखींत एक जातल्यांव आनी क्रिस्ताचे बर्तीन संपूर्ण मनीस आमी जावंक पावतल्यांव. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. आमचो जबाब जावन दी. शेकांत शेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. आनीक म्हणुया, शेकांत शेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. अंतराल देवाची महिमा वर्णिता. मळब ताचे हाताचें काम परगोडटा. एक दीस दुसऱ्या दिसाक ही गजाल सांगीत आसा. एक रात दुसरे रातीक ही खबर कळयत आसा. जबाब, शेकांत शेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उलोवप ना, उतर म्हणल्यार नाच. ताळयांचो आवाज आयकूंकूच येना. तरी शेकांत शेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो गाजता. संवसाराचे शिमा पर्यान ताचो संदेश पावता. जबाब, शेकांत शेक पृथ्वीचेर ताचो ताळो आयकूंक येता. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Sorbes porak zui zui, sorbes porak zui zui, sorbes porak, sorbes porak, sorbes porak zui zui. तूं सर्वेस्पर म्हूण आमी ओळखून घेता. धर्मदुताचो मोहिमेमो जोमो तुका वकाणटा सर्वेस्परा. Sorbes porak zui zui, sorbes porak zui zui, sorbes porak, sorbes porak, sorbes porak zui zui. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं. आनी तुमचे सवे आसूं. मातेवा पोरमणे जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. तुयचो चलत वेताना जेजून मांडवीर बसुल्ल्या मात्यो नांवाच्या एका मनशाक देखलो आनी ताका म्हळें, म्हजे फाटल्यान ये. आनी तो उठून ताचे फाटल्यान गेलो. तो घरांत जेवणाक बसलोलो आसतना सोबार दोन वसुलदार आनी वायट स्वभावाचे मनीस येवन जेजू आनी ताच्या शिसां बरोबर जेवणाक बसले. हें पळोवन फारिझेयांनी ताच्या शिसांक म्हळें, दोन वसुलदारांनी वायटोव्या सांगाती तुमचो गुरू जेवणाक बसला तें कितें? हें आयकून जेजून जबाब दिलो, बरीं आसुल्ल्यांक न्हय पूण वायटाकारांक की वैजाची गरज. वचात आनी ह्या उतरांचो ओट कोण तो शिंकात. म्हाका बोली नाका, दोया जाय. दुबावीण शेगुण्यांक न्हय पूण ओगुण्यांक आपोवंक हांव आयलां. जेजू क्रिस्ताचें शिवर्तमाने. वखाणी तुका क्रिस्ता.
मोगाळ बाबलिंदो आयज पवित्र सभा भाग्यवंत मात्यू शिवट्टो मानकार आनी आपोस्ली परब समारंभता ताच्या नांवान गोंयांत एक इग्रोज आसा आजोसी ओल्ड गोवा येता ते गांव वाटेर एक गांव आहा सांत मात्यू. कितें जावं भाग्यवंत मात्यू आमकां एक देणें पवित्र सभेक, कित्याक ताणें आपल्या जिवितांतल्यान आमकां जेजूची बरी खबर बरोवन दवरल्या. तुमी घोडी एक काणी आयकल्ली आसतली घोडणी. मायकल एंजेलो व्हडलो कांतोरपी स्कॅपलर आमी म्हणटा ताणें जायते स्टॅच्यूज केल्यात. आनीक एक पावटी खंय तो एका सुवातेर हे मार्बल विकतात थिंगा एक मार्बल घेवंक वेतालो तेन्ना एक कोणशाक मार्बल सारको पिड्यार जाल्लो कसो कुशीन दवरलेलो तो ताणें पडयलो. आनी हो विंकप्यान म्हणलें खंय विंकप्या लागीं ताणें विचारलें खंय हो मार्बल म्हाका जाय. तेन्ना हे विंकप्यान म्हणलें खंय हे मार्बलाक वालोद ना, तो चंय फुटला, ताका क्रॅक आयल्यात, तो आमी कुशीन दवरला आनी तूं तो घेवंक सोदताय. ताणें मागलो खंय तो. आनीक ताणें खंय तातूंतल्यान एक सोबीत स्टॅच्यू केलो. कोणाचो? दाविदाचो. आनी आयज तो बेस्ट पीस म्हणून वेता. बऱ्यांतलो बरो एक स्टॅच्यू मायकल एंजेलोन ताच्या ह्या मार्बलांतलो हो मार्बल जो कुशीन उडयल्लो तातूंतलो केलो. आयज तो मास्टर पीस म्हणून जायतीं जाणां रोमांक थिंगा आहा तो पळोवपाक वेता. मोगाळ बाबडीनो हे विंकप्याक ताणें म्हणलें हो युजलेस, तो उपकार ना तसलो, पूण ह्या चितारप्यान पडयलें ताचें सगळें बरेंपण आसा आनी ह्याच मार्बलांतल्यान एक बरो स्टॅच्यू केलो. हेंच कितें आमी आयच्या वाचपांतल्यान पळयता. दोन वसूलदार टॅक्स कलेक्टर म्हळ्यार जेजूच्या काळार अदीक करून जुदेव तांचे चाडटाले, तिडटाले. कित्याक टॅक्स कलेक्टर म्हणटा ते काळार ते सिटीजन नागरिकांचे टॅक्स काडटाले आनीक कोणूय भोंवडेकार थिंगा त्या गांवांत येता तांचेय काडटाले. आनी काडटा तेच काडले म्हूण न्हय, पूण हिस्पा भायर काडप पिडताले तांकां. आनी त्या खातीर हे जुदेव तांचेर रागार आसताले. आनीक ते एके भाशेन रोमान पाश्चाक लागीं आसले तांचे सहकारी आनी जुदेव रोमान पाश्यांचे आड आसलो त्या खातीर तांकां ते बरें लागोना. मोगाळ बाबडीनो जेजू ताचें सगळें बरेंपण पळयता आनी आमी पळयता जेजू ताका आपयता. म्हजे फाटल्यान ये. आनी आमी पळयता माथ्यो सोडून वेता. उठलो, जेजूचो पाटलाव केलो आनीक हें बिजनेस ताणें सोडलें. ताका सोंपें जालें काय? तेजें बिजनेस बरें आसलें, बरो तो आपलो धंदो चलयतालो, बरे पयशे कमायतालो. हें ताणें सोडून जेजूचो ताणें मोगाळ बाबडीचो पाटलाव केलो. आनी आमी पळयता जेजूक तो जेवण दिता, आपणागेर आपयता आनीक आपुणूच न्हू आपणाच्या फ्रेंडांक आपयता. आनी हे भाशेन जेजूक तो दुसऱ्यांकूय आजीर करता. मोगाळ बाबडीचो माथ्यो जालो एके भाशेन आनीक आपूण एक परगटणार. जेजूक ताणें घेतलो आनी हे जेजूक ताणें दुसऱ्यांक वाटलो. मोगाळ बाबडीचो आयज ह्या वाचपांतल्यान आमकां जायती शिकवण मेवता. पयले सुवातेर आमकांय जेजू तुकाय म्हाकाय आपयता. हांव हूंय बसून आहा काय, खंयचे परिस्थितीन खंयच्या पातकान जंय हांव बसून आसा तातूंतलोय जेजू म्हाका उठयता. म्हजो पाटलाव कर. तें सोंपें जायना. कम्फर्टेबल लायफ घडये जायती, इजी लायफ घडये जायती, पातकी जिविताची जायत. तातूंतलो उठोन म्हाका नव्या जिविताची चाल मारूंक जेजू म्हाका आपयता. माथ्यूआ भाशेन आहाय काय हांव राजी म्हजें आदलें जिवीत सोडूंक आनी जेजूचो पाटलाव करूंक. दुसरे सुवातेर आमी पळयता माथ्यूआच्या जिवितान तो आपणाच्यो गूण बऱ्या कामा खातीर वापरता. जशें आयच्या पयल्या वाचपांतूय आमी पळयलें, भाग्यवंत पावलो एफेसकारांक बरोवन म्हणटा आमकां देवान एकल्याक आपयल्यान वोकेशन आहा, आपोणें आहा. आनी आयज तावन आमी हो आपोण्याचो सातोडें पाळटा, वोकेशन वीक. आनी मोगाळ बाबडीनो आनी आमकां सोंपता तसलें आपोणें आमी जिवंक तो आमकां आपयता. आनीक जबर गूण दिल्यात, देणी दिल्यान तातूंतल्यान आमी एकचार बांदून हाडूंक पवित्र सभेच्या बरेपणा खातीर, समाजाच्या बरेपणा खातीर आमचें जिवीत भेटोवंक आमकां भाग्यवंत पावलो कांय भाशेन आपयता. हें कोणें केलें? माथ्यूआनूय केलें. कांय बरें आमी सुरवातेच्या मागण्यांत
हें मागणें केलां तेन्ना म्हणलां ताणें आपल्या उतरान लेखनेन आनी रोगतान म्हळ्यार माट्टीरूय जावनूय ताणें जेजूक परगटलो. हें ताका गूण आसलो बरोवपाचो. तो गूण घेवन ताणें आयज कांय बरें आमकां हें शिवोट्टमान जेजूची बरी खबर आमकां बरोवन दवरल्या. त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो तुकाय म्हाकाय जायते गूण आहात. आयज आमी पळयता हे गूण वायट कामाक वापरता. ह्या दिसांनी आमी पळयता वॉट्सॅप हें तें आहा, हेजें नांव पिड्यार करप, ताचें नांव पिड्यार करप, वायट कामां खातीर जायते फावटी आमी तें वापरता. तातूंतल्यानूच आमी कितलो वेळ बरो संदेश परगटूं, बरेपण वांटूं, दुसरें वायट घडये जायतें चलता ताचेर आमी आमचो निशेध मारूंक आमकां घडये संदी जावंक जाता. त्या खातीर मोगाळ बाबडींदो आयज तुकाय म्हाकाय देवान जिवीत दिलां, जिवितांत जायते गूण दिल्यात ते आमी बऱ्या कामा खातीर वापरुया. आनी तिसरे सुवातेर एक वट सांबाळुया. जशें पयल्या वाचपांतल्यान भाग्यवंत पावलो एफेसकारांक बरोवन म्हणटा एकचार सांबाळात. युनिटी आनी कितें भाशेन युनिटी आमच्या कुटुंबान, आमच्या शेजाऱ्याक, आमचे पवित्र सभेन, आमच्या समाजान आमी जात कात पडे नासतना, वेगळोचार करी नासतना एक आमी देवाच्या भुरग्यांचें जिवीत कशें जिवंक हेंच आमकां देणें फाव कर म्हण तेच जेजूचो आदार भाग्यवंत मातयेवाचे मुजतीन आमकां मागून घेवया. विटून विडार गायन करुया. C25 पेज नंबर 39. देखून आमी ही तुझी भुरगीं आखी प्रितून करता वेदी तिचे तुका समर्पिता संवसारांतली सर्वां सुस्नी मोगा बापा घे तूं मानून हेंच आमगेलें बोडूणेपण दाटकाची दिता घालून तुका आमचें सिनोडपण. म्हज्या भावभयणींनो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सोद पुर्विदा देवबापाक मानता तसलें जावून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मानाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्या पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पर मानून घेवन. भोव मोगाळ बापा, भाग्यवंत मातयेवान आपलें जिवीत आनी सगळे आपले गूण उदार काळजान जेजूचे सेवेन कोरचिले. तसलेंच उमेदीन आमचें जिवीत आनी तुवें आमकां दिल्ले गूण शिवोट्टमान परगटचे खातीर उपयोग करूंक आमी ओतरेकता. ह्या मनान आमी ते आतां जेजूच्या बलिदानान तुका ओपून दिता. आमचें समर्पण मानून घे क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेश्वरा आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेश्वरा पवित्र बापा, सोर पुर्विदार आनी सासणांच्या देवा, सोर गाड्यां सोदताय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजी पवित्र सभा पवित्रायची कुणां जावन ह्या संवसारांत सदां उच्चाक आनी सर्गींची शिकवण सगल्या मनशांक परगट करच्याक तुवें ती धर्मदुताची बुन्यादीर तीर आनी गोट बांदून दवरल्याय. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता. आज सर्गींच्या दोलबारां सांगाती संतोषान तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दोलबारांचो सर्वेश्वर तूं, स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. उंचसर्गी तुका जय जय. सर्वेश्वराचे नावीन येता तांकां जय. उंचसर्गी तुका जय जय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगल्या पवित्रपणांची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनीक रोगत.
आपलीच कुशीन कोश मरण सोसूंक वेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, ओ तुमी सोमेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेच पोरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिनवासलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सोमेस घेयात आनी आंतलें पियेयात, ही म्हज्या रोगताची काल्स. नव्या आनी सासणीक कोराराचें रोगत, पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस मनशां पासत तें वावरत येलें, हें म्हज्या उगडासाक करात. Bavartaco good porgotoja. Jezu melo, Jezu żywon zala, Jezu nowianie tolo. Jezu melo, Jezu żywon zala, Jezu nowianie tolo. बापा जेजूच्या मोन्नांचो आनी पुनर्जवणपणांचो आमी भोक्तीपणी उगडास कोत्ता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल सुका समोर पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रोगो शिवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेश्वरा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनीक फ्रांसीस आमच्या भगिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोंडी बापा आनी सगळे याज्ञिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जवणपणाचो बोरवासो धरून मेल्यान त्या आमच्या भाव भयणांची काकलूत कर. तांकां तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखामोळ पुडयोंक फाव कर. आमा समेस्तांची आमची एक एकल्याची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माय सांगाती, तिचो पोती भागिवंत झुजे, भागिवंत धर्मदूत फिलीप, जाकोब आनी मात्यो आनी सोर काडी तुका मानवल्यान ते सगळे भोगतां बरोबर भागिवंत झुजे वाजा बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फाव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थंय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपुरवेदार बापा, सोरवंदन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. मोगाळ बाबलिंडो, जायती पावटी आमची एनर्जी, आमचे वेळ, आमचे गूण आमी इबाड करता. बऱ्या कामा खातीर ते वापरूंक म्हाकाय तुकाय मुडे आमच्या आदल्या जिवितांतलो देव आपयता, उठयता आनी नव्या जिविताची चाल मारूंक आपयता तेन्ना ती आमी आयकून घेवं आनी आमचें जिवीत आनी आमचे गूण बऱ्या कामा खातीर वापरूंक आमकांय आदार मागून म्हणुया. आमचे बापा सुर्गेच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें रायज आमकां येवं, तुजी गोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां बुगोस आनी आमकां ताळणेन पडून दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेश्वरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुडोय आनी सोर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी ससनाच्या ससना. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सुबेच्या बाबटांचेर दीस घाल आनी तुजे कुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ.
जो जियेता राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमची काकलूत कर. देवाचे शिडे संवसाराचे पाप काटिले आमकां शांती दी. ओ जेजू आमचो सुमी आमचे सोवें बरेपण पळयता नव्या जिविताची चांट मारूंक आमकां आदार जाता. ताच्या जेवणाक असले मनान आमी वांटो घेतात ती सगलीं आमी सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच सुत्रान म्हाका भलायकी मेवतली. आत्मीक कोमुन्याव मोज्या जेजू बो पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव अमोलीक मांस रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोरशिलो कोदसरूंक म्हाका केदींच निर्मू नाका. आमेन. जेजू म्हाका तुजी गरज सुखे जमनी जशें उदक उज्या दिव्या बोल भिजलेचे यंत्रां चलून बोल उबेचे उज्या दिव्या बोल भिजलेचे यंत्रां चलून बोल उबेचे तुझे बोगोन मना जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी तुझे बोगोन मना जिवी ना बोल जेजू आनी पदवी. प्रार्थना. सुर्गींच्या बापा भाग्यवंत मातयेवान संतोष बरीत काळजान सोडवणदाराक आपल्या घरा जेवणाक आपोवन सन्मान केलो. बऱ्या मनशाक न्हय बोगोर पातक्यांक आपोवंक आयिल्ल्या तुज्या पुताच्या कुडी रोगताच्या जेवणांत नवी गोठाय जोडून काळजाची वडे उर्बेन आनी संतोशान शिव वर्तमानाचे शिकोवणे पोरमणे आमी जिवंक पावूं हें आमी मागतां आमच्या सुम्या जेजूचे नांवें. आमेन. सर्वेश्वर तुमचे सव्य आसूं आनी तुमचे सव्य आसूं. आनी सोर पुर्विदा देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वड उपकार शेवटा गायन करुया. Hymn 33 पेज नंबर 248. Boa boinino yeya dia shabaski bokta sogli bora borudu dalio peta tur Krista zoidi wontam tsoden zoidi wontam tsoden Soy Jesus, soy Jesus, soy, soy, soy. Soy di wontam tsoden, soy di wontam tsoden. Soy Jesus, soy Jesus, soy, soy, soy.